देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक तुम्ही ह्या संवसाराचे न्ही बगर संवसार तुमचो द्वेश करता कित्याक हांवें तुमकां वेंचून काडलां आनी संवसारांत हांव तुमकां हांवें मेकळें केलां म्हणटा जेजू क्रिस्त आनी हांवें हे दगद सोंसल्यात हांवें कश्ट सोंसल्यात आनी तुमी ते सोंसूंक आसात कित्याक तुमी म्हजे सावे एक जाताना संवसारांत हांव विंगड जाल्यात आनी संवसारांत हांव विंगड केल्लें कोणें पवित्र आत्म्यान जावन आसा आनी पवित्र आत्मो एका व्यक्ती थंय येत आसतना तो संवसाराक व्हरिना बगर सता कुशीक व्हरता आनी पवित्र आत्मो ताका जाणवाय दिता सत जाणां जावंक जाणवाय ताका दिता आनी त्या सता कुशीक त्या बरोशांत जेजूच्या येण्याच्या कुशीक ताका व्हरता ह्या संवसाराक खंयच्याय संगतीकी तो व्हरिना मेतेर जावंक सोडिना आज आमची जिणी पळोवया भाव भयणीनो आमी व्हरोन पळोवया कित्याक आमचो द्वेश लोक करता जावं पुरो कित्या पासून द्वेश करता आमच्या स्वभावा वरवीं जावं पुरो आमचे गुण थंयसर नाकारे जाल्यात जावं पुरो त्या स्वभावा वरवीं आमचो द्वेश करच्या विशयान हांगासर जेजू क्रिस्त उलयना बगर जेजू क्रिस्ताचे शीस जाल्ल्या संवसारांत हांव मेकळें जावन संवसाराची आशा सांडून सर्गींच्या विशयाचेर सर्गींचे विशय मात्र चिंतून ह्या संवसाराचे खंयचेय लब्ध नासतना संवसाराचे हर एक थंयसर संगत्यो सोडून कोण सर्गींच्या विशयाचेर गमन दवरता तांच्या विशयान जेजू क्रिस्त उलयता आज आमी क्रिस्तांव जावन आसा खरें पूण आमची मूद खंय आसा आमचें चिंतप खंय आसा ह्या शुभ वार्तेंत हें आसा गे जेजूचे खरे पाटलावदार आमी जाल्या गे खरे शिस्त जाल्ल्याक दगद आसात आज आमच्या मतींत आसा जेजू क्रिस्ता लागीं येताना आमकां खंयचेय कश्ट येनात जेजू क्रिस्ताक लागीं सरतना कितेंच उणेंपण मेळना म्हूण आमी चिंतून आसा पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा तुमकां कश्ट सुकले नात ह्या संवसारान तुमकां कश्ट सुकले नात पूण धैर्य घेया हांवें हो संवसार जिखला म्हणटा कसो जिखलो जेजू क्रिस्तान त्या कुर्साच्या मरणा थंयसर पुनर्जीवन जावन मरणा वयर जैत वयलें तशेंच जो कोण संवसाराक जावन मेकळो जाता ताणें मरण जिखून जालां जो कोण जेजू क्रिस्ताचो शीस जाला ताचे थंय पुनर्जीवन पण आसा आनी असलो बरोसो आसल्या हर एका मनशाक कश्ट आयल्यार दगदणी आयल्यार ते फूड करूंक व्हड पवित्र आत्मो दिता आमेन